एकाच वाठारांत सेगीत 6 जाण बुडून मेले। कुळ्या कांय दिसां आदीं 3 सख्खे भाव आनी एकलो चलो जाल्यार काल 2 बापूल भावांक बुडून मरण आयले। ही सरकाराची हलगर्जीपणा काय लोकांची? पळयात रमेश नाईक रावताचो रिपोर्ट। ह्या दिसांनी बुडून मरपाची घडणूक ज्यो आसात ह्यो खूब जायत गेले कडेन आसात आनी ह्यो कमी जावपाचे प्रयत्न म्हणटा कसो जायना आनी कमी जायनाय बी। कंट्रोल म्हणटा येना कित्याक ही जे कोण उदक न्हांपायता हे थंय मागीर मस्ती करतात आनी अशें करून इन्सिडेंट जाता। आज जे जाल्या पळय ताका खबर आसा हे 17 वर्सांचे यंग भुरगे आतां हे इतले म्हायती मेळोन सगळे जावन सुद्दां न्हांवपाक गेले। हो तेंचो टायम आमी ना म्हणना शकनात, पूण कितें आसा खंय तरी आपणे ह्या हेजेर कंट्रोल हाडपा जाय आनी अशें करून यंग भुरगीं हे फ्युचर मुखारले आमगेले ते फ्युचर जर आज जर अशें करून उदका पडोन वचपा लागले जाल्यार उरलें कितें। आयज एक इन्सिडेंट जालो, 2 जाण भुरगे कुळे आमचे न्हंयचेर न्हांवपाक गेले कडेन 2 जाणांचे आयज दुखान निधन जालें। म्हणजे तेजे निमतान तुमकां 1-2 गजाली हांव सांगूंक सोदतां। म्हाज्या सगळ्या पेरंट्सां कडेन आनी तेंच्या ह्या भुरग्यां कडेन एक रिक्वेस्ट आसा, जर आपल्याक जर पेंवपाक कळना जावं ते न्हंयचे जर तुका बॅकग्रावंड जर खबर ना जाल्यार तुमी त्या न्हंयचेर वयची न्ही। स्ट्रिक्टली आमी सगळ्याक बोर्ड मारलेले आसा, डेप्युटी कलेक्टरान सुद्दां इन्फॉर्म केल्लें आसा। तेन्ना तुमकां सगळ्यांक रिक्वेस्ट आसा म्हाज्या पेरंट्सांक, आमच्या वाठारांतल्या लोकांक सगळ्यांक, कित्याक आमच्या ह्या न्हंयचे जे एरियेक कोणाक भुरग्यांक धाडचे न्ही आनी मातशें केअर घेवचें इतलेंच मागता। कित्याक हो रोखडोच 15 दिसां भितर हो दुसरो इन्सिडेंट आयज जाल्लो आसा तेन्ना खूब दुखद अशें जाता आनी आमकां खूब तेजें दुख्ख जालां, कारण हें अशी गजाल आमच्या वाठारांत जावची न्ही अशेंच म्हाजें आव्हान तुमच्या सगळ्या लोकां कडेन आसा। पावसाचे दीस आतां लोक कॅनलार, न्हंयत, दर्यांत न्हांवपाक वयतात, पूण सरकारी शिटकावणेक आडनदर केल्ल्यान लोकांचे बळी वयता। हालींच राज्यान साबार वाठारांनी बुडून मरण आयिल्ल्यांचो आंकडो हुप्पाक लागला। हाचेर आळाबंद हाडपाक जपसालदार कोण? सरकाराचे आदेश आनी नारे वाडत चल्ल्यात, पूण लोकांची मस्ती मात सोंपपाचें नांव घेना। सरकारान साबार उदका वाठारांनी लोकांक खातीर प्रवेश बंद करपाक आदेश दिल्यात, पूण तरणाटे हलगर्जीपणान उदकान न्हांवपाक वयतात आनी आपलो जीव वगडायतात। कुळ्या 15 दिसां आदीं 4 जाण आनी आतां 2 जाण। अशीच बुडपाची सत्रां चालूच उरतली काय हाचेर बंदी लागतली? वेळच सांगतलो। गोवा 365 खातीर रमेश नाईक रावत, गौतमी गांवकार आनी सानका नागवेकार।